प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचे शुवर्तमान जावन आसा लुकाचो 21वो विस्वोर वड 12 ते 19 पर्यंत. लूक चॅप्टर 21:12-19. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. पूण हे सगळें जावचे आदी म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतली. तुमकां देवस्थानाचे आदीन करून भोंडकोणीन घालून राजा आनी राजपालाच्या फुड्यांत ओडून व्हरून तुमकां धुमाळो दितली. म्हजे विशीं गवाय दिवंक हो तुमकां सुवेग मेळटलो. म्हणटच तुमची राखण कशी करची ती आदी फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हूण घट मनांत दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीप आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परतून उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्मानां कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयणी, सोयरी दायरी, इश्ट मित्र तुमकां धरून दितली आनी तुमच्या भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतली आनी म्हज्या नांवा पासत सगळी तुमचो द्वेष करतली. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. थीर रावात आनी देव तुमकां वाटायतलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जे शुवर्तमान आमी वाचलां तातूंत जेजू आतां आजून फुडें कालच्या शुवर्तमान जें कॉमेस केल्लें तें आयज फुडें आमकां सांगता. तो जें घडटलें जेन्ना आमी जेजूचे पाटलावदार जातले. आनी भाव भयणीनो, जो कोण खरो जेजूचो पाटलावदार जो जेजूचेर बावार दवरता ताजें चिंतप, ताज्यो उतरां, ताज्यो कोन्न्यो सगळ्यो देवाच्या उतरां प्रमाणे जातात. आमी बिश्टी आमी आमकां क्रिस्तांव म्हणलें, आमी भावार्थी म्हणले, आमी आमचें तारण जालें म्हण आमी आमकांच फटोवपाची गरज ना. कित्याक लोक फटोवता आपूण. देवाचें उतर म्हणटा जाकोबाचो 1:22 म्हणटा तुमी तुमकांच फटय नाकात, देवाचें उतर पाळात. बिश्टें आयकून कांय फायदो जावचो ना. खूब लोक आपणाच फटयतात आयज. आनी देखून भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा जो कोण आपलो खरो पाटलावदार आसा, जो कोण ताजेर भावार दवरता तो देवाचें उतर पाळटा. आनी जेन्ना ती देवाचें उतर पाळटात आतां कितें घडटा? तो म्हणटा लोक तांचेर आड येतलो, लोक आमकां दुखयतलो, धुमाळो जातलो. आनी जेन्ना हें सगळें घडटलें जेजू म्हणटा ताजे विशीं गवाय दिवंक तो आमकां सोयग मेळटलो. भाव भयणीनो, जेजू विशीं गवाय दिवंक आमकां सगळ्यांक सोयग मेळतलो. आनी ते फुडें कितें म्हणटात? तो म्हणटा तुमची राखण कशी करची ती आदींच फुडें तुमी चिंतिनाका म्हणटा. आनी तुमच्या मनान जें कितें उलोवंक जाय तें तुमी चड चिंतिनाकात. तो म्हणटा जो वेळ येतलो तेन्ना सुर्गींचो बाप आमकां उतरां दितलो. आनी जीं आमी उतरां उलयतलीं तीं उतरां देव आमकां दितलो. ताजे फुडें कितें म्हणटा? आमचो आवय आनी बापूय, भाव भयणां, आमची इश्टां मित्रां आमकां धरून तीं आमकां भुरगोणीन घालतलीं. आमची फामील आमकां पयस कोत्तली ती भिरांतीन. कित्याक? तांकां नाका दुमाळो, तांकां कांय कोश्टक नाका. ती खरें भियेतात आपल्या जिवाक. पूण जेन्ना तूं खरो भावार्थी हाय सगळो लोक तुका नाकारतलो. जेजू भाव भयणीनो आमकां कित्याक हें सांगूंक सोदता? जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता आनी जो कोण ह्या संवसाराच्या रिती प्रमाणे चलता ती दोगांय आड आसतात. कित्याक देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपाक म्हणजे संवसाराचेर आड चलपाक. संवसाराचो लोक जो आड चलता देवाच्या उतराचेर आड चलता. संवसाराचो लोक आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलो लोक एका मनाची आसनान. आनी देखून भाव भयणीनो, जेन्ना आमी खरी भावार्थी म्हणटात, आमी जेजूचे पाटलावदार म्हणटा, आमकां चड मित्र आसचे ना, आमकां चड इश्ट आसचे ना. आमची फामील आमकां पयस दवरतली, पांय मांय आपल्या भुरग्यांक पयस कोत्तली. कित्याक? तांकां ताचो मोग ना म्हणून, भिरांतीक लागून. तांकां नाका कसले त्रास जाल्ले आपले कुडीक त्रास नाका,
कोणें धुमाळो केल्लो नाका, कोणें कोष्टक दिल्ले नाका, कोणाक बुणकोणीक घालपाक नाका, पूण जो कोण खरें जेजूचो पाटला धर तो सगळ्याकूच तयार आहा. तो म्हणटा म्हाका बोणकोणीन घाल, म्हाका कसलेच त्रास दी, पूण म्हजें चिंतप आनी म्हजी उतरां, म्हज्यो कोतन्यो जे म्हाका देवाचें उतर सांगता तें हांव करिनासतना रावचो ना. हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतलो. आनी देखून भाव भयणी न्हू, आयज जेन्ना हें शिवडटा मान्य आयकता, हांव जेजू आमकां पयलेंच सांगून दिता. एक भाशेन इंग्लिशीन ताका म्हणटात वॉर्निंग दिता. तो आमकां एके भाशेन पयलेंच सांगूंक सोदता हें सगळें घडटलें, तुमी तयार रावात. हें घडत जाल्यार तुमकां कसलीच भिरांत येवपाची गरज ना, कित्याक हांव तुमकां पयलें सांगता हें घडटलेंच म्हणून. आनी भाव म्हणून आमकां सांगलां हें घडटलें जाल्यार आमकां भिरांतेची कसली गरज, कित्याक जेजू जाणो तो देव, तो सरकार तान संवसारान येयलो आमकां हें सांगपाक की आमी कसलीच भिरांत घेवपाची गरज ना. कित्याक भाव भयणी न्हू, जेन्ना आमी ताज्या उतरा प्रमाणे चलता, आमी देवाची खोशी करता, संवसाराचो लोक जेन्ना आमचेर आड येतलो, वय आमकां खूब कोश्टक भोगचे पडटले, आमकां त्रास भोगचे पडटले, आमकां बोणकोणीन घालीत, आमकां कितलें वायटूय करीत आमच्या जिवाक, पूण भाव भयणी न्हू जेजू कितें सांगता तो म्हणटा थीर रावात आनी देव तुमकां वाटायतलो. थीर रावात आनी देव तुमकां वाटायतलो. भाव भयणो, कितले पाटी आमी सजमता की ह्या संवसारांत आमकां खूब वर्सां जिवंक जाय, आमकां कांय त्रास नाका, आमकां शांती जाय, आमकां आमच्या घरान बसोन आमी इगर्जे बसून थोडे मागणें करून आमचें देवस्पण करून आमी सजमता की आमी खरें क्रिस्तांव म्हणून. खरें क्रिस्तांव जाल्यार आमी हें क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाय जें संवसाराच्या रिती परमाचेर आड आसा. आनी आमी ही बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक जाय. आनी जेन्ना ही बरी खबर आमी दिवंक पावता, लोक आमचेर आड येतलो, लोक आमकां दुखयतलो, लोक आमकां वायट उलयतलो, लोक आमचें नांव पिड्यार करतलो, आमचेर आमकां आमचे कुडेक मार दितलो. पूण भाव भयणी न्हू, जेन्ना देवान सांगलां आमकां, जेजून आमकां सांगलां थीर रावात आनी देव तुमकां वाटायतलो, ताणें सांगलां जाल्यार आमी ताज्या उतराचेर आमी चोत्राय दवरुया, ताज्या उतराचेर आमी नियाल करुया, ताज्या उतरा प्रमाणे आमी चलया. आनी खरेपणी ताचें राज फुडें सरपाक आयजतान आमी वावरुया, सुरवात करुया. आमीच आमच्या फॅमिलींनी, आमच्या कुटुंबांनी आनी ताज्या उपरांत आख्ख्या संवसाराक वचोन शिवर्तमान पुरगट करपाक आयजतान आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडरा जेजूची कृपा, सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.